पितावाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. पवित्रात्म्यातय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां सोमेस्तांक बागी जल्माचो दीस. वय आज आमचो जल्मा दिवस. विश यू ऑल अ हॅपी बर्थडे. कित्या आज जावन आसा पेंतेकोस्ताचे परब, पेंतेकोस्ताचो संभ्रम. आज पवित्र सभेचो जल्म दिवस. पवित्र सभा म्हणजे तूं आनी हांव, तुमी आनी हांव. त्या देखून तुमचो आनी आमचो आज म्हजो आमचो जल्म दिवस. आज आमी संतोष पावोंक जाय. आज पवित्र सभा घडलोलो दीस. पेंतेकोस्त म्हणजे ग्रीक शब्दांतल्यान आयिल्लो पेंतेकोस्ते म्हणजे 50वो. त्या दिसा पवित्र आत्मो आपोस्तालांचेर आनी मोरयेचेर जेन्ना ती वयल्या कुडांत बियान ते भितर आसले ते जुदेवाच्या बियान पवित्र आत्मो तांचेर आयलो जिबेच्या रुपार आनी ती तांचे थंय नवसरणी हाडले आनी ह्या बळान त्या शिसांनी परगट सोम्याक परगट करूंक शकले. तर पेंतेकोस्त जुदेवांचे पेंतेकोस्त कशें आसलें? जुदेवांक पास्काचे, तंबाचे आनी पेंतेकोस्ताचे 3 महान फेस्तां. ह्या फेस्तांक जेरुसलेमांतल्यान 20 मैलां भितर आसच्या जुदेव धर्माच्या सर दादल्यांक जेरुसलेमाक वचोंक आसलें. जेरुसलेमाच्या तेंपलाक वचोंक कायदो आसलो. उतरोणेच्या म्हणजे पास्क परबेच्या 50 दिसा उपरांत येवचे पेंतेकोस्ताचे हें फेस्त आरंभार भुमीचें फळ देवाक समर्पण लुवणे वेळार देवाक अर्घां दिवचे फेस्त जावन आसलें. पास्क परबे दिसा बार्ली देवाक अर्घां भेटयता जाल्यार अर्घां जावन भेटयता जाल्यार पेंतेकोस्ता दिसा 2 उंडे देवाक अर्घां जावन भेटयतले. उपरांत नोयेच्या काळार आवरू येवन 50 दिसा उपरांत देवान नोये लागीं केल्ल्या त्या कराराचो उगडास ह्या फेस्ताक मेळयलो आनी उपरांत इजिप्ताच्या गुलामपणांतल्यान बसयल्ल्या गांवाक सुटलेल्या 50व्या दिसा सिनाय पर्वतार देवान मोइजे लागीं केल्ल्या कराराचो संदर्भ उगडास करून देवाक अर्घां दिवचो अंशय ह्या फेस्ताक मेळयलो. हे जावन आसा जुदेवांचे पेंतेकोस्त. तर क्रिस्तांवांचे आमचे पेंतेकोस्त कसले? जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा उपरांतल्या 50व्या दिसा येवचे हे पेंतेकोस्ताचे फेस्त क्रिस्तांव बावर्ते म्हणजे आम्हा सोमेस्तांक जेजूच्या कुर्साच्या कश्टा मरणाच्या आनी पुनर्जिवंतपणाचो शिखर वा मुकुट म्हणल्या परी आमी मानून घेता. कित्याक ह्या दिसा पेंतेकोस्ता दिसा पवित्र आत्मो उज्याच्या जिब्या रुपार मरियेचेर आनी आपोस्तालांचेर देवलो. दुसऱ्यान जुदेवांच्या बियान भितर बसले आपोस्तल पवित्र स्नानान पवित्र आत्म्यान भरून धैर्यान परगट प्रसंग करूंक लागले. तिसऱ्यान पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान पेद्रून उलयल्ले थंयसर जमलेल्या हरेकल्यांक समजोवंक शकले. आनी चवथें आपोस्तालांच्या शिकवणेंत प्रभावीत जाल्ले हे जुदेव लगभग 3000 सडीत भावार्थाक वेंग मारले. आनी अशें
पवित्र सभेचो जल्म दिवस पवित्र सभा सुरवातली आणि त्या देखून आज जावन आसा पवित्र सभेचो जल्म दिवस. आमी पोरणे आसल्या आनी नवे आसल्यांत जर आमी होंदून पळयल्यार आमकां उत्पत्ती ग्रंथाच्या 11व्या अध्यायांत बाबेल तोर बांदतना सर्गाक पावचे तसले लोक पावचे तसले थंयसर लोक एक व्हडली तोर बांदूंक मुखार सरता. एका रितीन पळोवचें तर हंकाराचे वा स्वापतेणेचे एक चिंतप, देवाची गरज ना, आमकांच एक तोर बांदून आमी त्या सर्गाक या म्हणलें एक चिंतप. पूण तेन्ना ते सांगात आयले एकच भास आसली, पूण थंयसर तांचे मदें देवान ते घुसपड गोंदळ भासांची घुसपड हाडली आनी ते तोर बांदूंक सोकोंक ना. पूण तेंच आमी नव्या सोल्ल्यांत धर्मदूताच्या कृत्यांत आमी वाचतना आमकां थंयसर मेळटा पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान साबार भासांचो लोक थंयसर आसल्यार जें कितें पेद्रून प्रसंग करीत लागलो ते तांकां तांच्या भासांनी समजोंक शकले. म्हणजे थंयसर एकठार आसलो पवित्र आत्मा हो जावन आसा एक अंश मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो पेंतेकोस्ताचो वा पवित्र आत्म्याच्या सक्तेचो एकठार. जायत्या जातक्या थंयसर लोक भासांचो संस्कृतीचो लोक त्या सांगाता पवित्र आत्मो सांगाता हाडटा. जेजूचे शिशी पळया, वेगवेगळ्या कालेतीचे आनी वेगवेगळ्या सामाजीक परिसरांतले आनी वेगवेगळ्या गुणाचे पवित्र आत्मो तांचेर देवलेल्या वेळार तांणी येदोळस तांचे मदें आसले तें कितें भेदभाव सर्व वेगवेगळे चिंतप पयस दवरले, केवळ एक चिंतप मात जेजू ताचें पुनर्जिवंतपण आनी ताका साक्षी जावंक परगट करचें. आनी अशें तांचे हांव ल्हान गे व्हड गे तूं कोण हांव कोण कांयच ना, सर एकवटान एका मनान एकतार असो भाव चिंतप ते थंयसर दाखयतात. हे जावन आसा पवित्र आत्म्याचे सकत वा पवित्र आत्म्यान भरलेले व्यक्ती जावन आसात. दुसऱ्यान पेंतेकोस्ता दिसा जेजूची बसवणी पूर्ण जाली. जेजून दिल्ली बसवणी जुआंच्या पुस्तकांत अध्याय 14 वाक्य 16-17 जेजून सांगलेली उतरां तवळ हांव बापा लागीं मागतालो आनी तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवे सदांकाळ रावतलो. तसो तो स्वताचो आत्मो संवसार तुका वळखना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तो तुमचे थंय रावता. आनी हाका पूरक जावन धर्मदूताची कृत्यां अध्याय 1 वाक्य 8 थंयसर आमी वाचता पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी संवसाराच्या पंथा पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. आनी हें ह्या पेंतेकोस्ता दिसा पूर्ण जालें. जेजून दिल्ली बसवणी त्या शिसां मुखांतर तांच्या शिसांनी जेन्ना ते परगट रितीन सोम्याक परगट करूंक लागले जेजूची ही बसवणी थंयसर पूर्ण जाली. तिसऱ्यान पेंतेकोस्तो जिविताक एक नवो अर्थ दिता, जिविताक एक सकत दिता. पळयात ह्या आपोस्तलांत थंय जाल्ली ती बदलावण प्रत्येक तरान त्या पेद्रू थंय धर्मदूताची कृत्यां अध्याय 2 वाक्य 40 आनी 1 इतल्या लोकां मुखार जेजूच्या कश्टा मरणा वेळार भियान जेजूक नेगार केल्लो हो पेद्रू त्या पेंतेकोस्ता दिसा जेन्ना पवित्र आत्मो ताचे थंय आयलो पवित्र आत्म्यान ताका मागलें सोम्याक धैर्यान परगट करूंक लागलो, धैर्यान परगट करूंक लागलो. कसलेंच बेना कसलेंच कावजिनी ना कांयच ना, धैर्यान सोम्याक परगट करूंक लागलो. आनी हाजो फळ जावन मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो समेस्त थंयसर आसले लोक प्रभावीत जाले आनी समेस्तांनी तो भावार्थ स्विकार केलो. म्हणजे जो आत्मो आमकां मेळ्ळा तो आत्मो बेबिरांतेचो आत्मो न्ही, शेळमेडो आत्मो न्ही, बगार धैर्याचो आत्मो आनी आमकां दिल्लो तो आत्मो आमच्या थंय ते उर्बेवंत करता आनी आमकां उर्बा दिता. सादे आसले बळवंत जातात आनी कावजेन आनी बियान आसले धैर्यान भरतात. पवित्र आत्मो केवळ नवसरणी हाडटा मात्र न्ही मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, बगार
आमकां स्पश्ट करता एक नवें मिसांवा खातीर. वसा क्रिस्ताचे साक्षी जाया. वसा क्रिस्ताचे साक्षी जाया. देखूनच पवित्र आत्म्यान भरलेले व्यक्ती उर्बेवंत असतात. तांचे ते बर्म आसता. तांच्या तोंडार हांसो असतात. आमी सर्वांनी पवित्र आत्म्याक बाप्तिस्मांत आमी बाप्तिसाच्या सक्रामेंतांत आनी तशेंच उपरांत आमी क्रिस्माच्या सक्रामेंतांत ह्या पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. पूण जायते फावटी आमचें जिवीत पळयल्यार जायते फावटी शेळिल्ल्या बरी आसता. तोंडार एक हांसो आसना. पूण आज आमी आमचे ते पवित्र आत्मो आसा. आमी क्रिस्ताक आमच्या काळजांत आमी घेतला आनी आमी जावन आसा पवित्र आत्म्याची तेंपलां म्हणलें आमी दाखोवन दिवया. देखून आमी उर्बेवन जावया. आमच्या तोंडार हांसो आसूं दी. आमच्या जिवितांत एक संतोष आसूं दी. पवित्र आत्म्याचें काम जावन आसा पवित्र करचें. जें कितें एकवटाक बादा करता, भावार्थ दंडळचें, मोगान जिवंक अडखळ हाडचें, कितेंय मेळेपण उणेपण आसल्यार पवित्र आत्मो पवित्र कर म्हूण आज आमी मागया. ताका आमी सांगात दिवया आनी जिवंत आनी आमी आमच्या जिवितांत नवसरणी हाडया. आमेन. आतां आमी गायनांत भाग घेवया. पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान बरोवन त्याच सोम्याक पवित्र आत्म्याक हरसिया आनी उपरांत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. सोम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितांत स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गाजता सर्गांनी संवसारांत. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता. म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रचनेक म्हाका उंच बाळटा. वैभव ताचो प्रगट जाता. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता. म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रचनेक म्हाका उंच बाळटा. वैभव ताचो प्रगट जाता. सगळी सृष्टी तुका गायता. महिमा तुजी वर्णिता. अंतराळ पाताळ सरना वाडटा. आनंद सोम्या तुजो गाजता. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता. म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रचनेक म्हाका उंच बाळटा. वैभव ताचो प्रगट जाता. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता. म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रचनेक म्हाका उंच बाळटा. वैभव ताचो प्रगट जाता. वैभव ताचो प्रगट जाता. प्रेज द लॉर्ड. निकोले म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव गुरुवार आशिल्लीं आनी म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागो नाशिल्लीं. आजा पितरान म्हणल्यार बरी आतां हांवें एका चेडवा भुरग्याक जल्म दिला. म्हाका आनी म्हज्या भुरग्याक म्हज्या प्रेग्नन्सी वेळार राखून व्हेल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 127 verse 3.
भुरगीं सर्वेस्पराचें देणे कुशीचें फळ ताचें दान. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजी कोलोनोस्कोपी रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागो नासली आनी आजा पितरान म्हणल्यार बरी म्हजो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 91 वर्स 15. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकंतांत हांव ताचे लागीं आसां, ताका निवारतां आनी ताका सन्मान करतां. आतां आमी साम 100 भक्तीपणी उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. साम 100. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गितां गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात, ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा, ताच्या सरोवराच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता ताचो मोग. संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक एक बरी विजा फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू लागीं सदांच मागो नासली आनी आतां देवाच्या महिमेन म्हज्या घोवाक एक बरी विजा फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 12. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. प्रेज द लॉर्ड. रुपाली म्हणली बहीण आपल्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या दोगांय भुरग्यांक कोंकली आनी शेळ आशिल्ली आनी त्या खातीर हांवें म्हज्या भुरग्यांक हॉस्पिटलाक एडमीट केल्लें. त्या वेळार हांव मस्त भियेल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी व्हडा भावार्थान उसार नासली. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नासली आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या भुरग्यांक दोगांयकी संपूर्ण पेकोनी फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6. कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवें आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. आतां आमी निमाण्या मागण्यांत भक्तीपणान भाग घेवया. आमचे दोनी हात आमच्या काळजार आमी दवरया. आमचे जिवीत त्याच सोम्याक आमी भेटोवया. आज आमचो जल्म दिवस, पवित्र सभेचो जल्म दिवस. जेन्ना आमचो जल्म दिवस आमी जल्म घेतलो दिवस आमी संभ्रमता, आमी देवाक अर्गां दिता. तर आज ह्या ख्रिस्ती कुटुंबांत जल्म घेतल्याक आमी देवाक अर्गां दिवया. आमच्या आवय बापायक आमी अर्गां दिवया. पोदर मोदनीक आमी अर्गां दिवया. ह्या भावार्थाक आमी अर्गां दिवया. आनी प्रत्येक तरान सोम्याक आज अर्गां दिवया. ह्या पेंतेकोस्ता दिसा आमकां एक मजतदार जावन, आमकां एक शिकोणदार जावन तो पवित्र आत्मो आमकां दिल्ल्याक आमी सोम्याक अर्गां दिवया आनी कृपा आनी ससाय आयच्या दिसाक आनी आमच्या जिविताक आमी मागया. मोगळा जेजू आमकां हो दीस फावो केल्यार तुका आमी अर्गां दिता. घाल तुज्या विस्तार आशिर्वादा आमा सोबेस्तांचेर. आज ह्या पेंतेकोस्ताचे फेस्त संभ्रमतना मोगळा जेजू ह्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन आमी सोमेस्तां पवित्र आत्म्याचें तेंपलां म्हणल्यार समजून घेवं हे बरें क्रिस्त जिवीत जिवंक तूं आमकां आदार आनी कृपा दे.
सर आमचे तेंच जावा, आमची मागणी, आमचे कामां, आमचे बिझनेस, आमचे शिकप सर तूं आशिर्वादीत कर आनी सदांच तुजी माया मोगाची भुरगीं जावन जियोंक जाय असली कृपा आनी मजत तूं आमकां सोमेस्तां फावो कर. ही मागणी आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या बरीपी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मगचनो आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. सांत आंतोनिसो आसरो जप्पो मांडून हाडटा 3 दिसांचे त्रिदूम. ह्याच जुनाच्या 10, 11 आनी 12 तारीखेर सांत आंतोनीच्या फेस्ताक तयारी जावन व्हड्या संख्येन आमी भाग घेवया. ब्रदर प्रकाश आनी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. त्याच दिसांनी 3 दिसा सांजेर मिलार फिरगजन सांजेच्या 4 वरां 7 वरां पर्यंत ही मांडावळ आसतली. व्हड्या संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक आशिर्वादां आमी जण घेवया. मोगाचनो विनयालया रेसिडेन्शियल रिट्रीट आमी परत सुरू केल्या. ह्याच म्हयन्याच्या 27 तारखेर थावन 20 आनी 9 तारखे पर्यंत ही रेतीर आसतली. सडीत विवराक तुमी 9269498264 ह्या नंबराचेर तुमचें नांव दाखल कर येता. मोगाचनो थोडींच नांवां उरल्यांत, बेगीनच तुमचें नांव दाखल करा. तशेंच मोगाचनो आज यूट्यूबाचेर विशेष मागणे, पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन आनी तशेंच रुजार मायेचो तेर्स आसतलो. 2:30 वरांचेर म्हणजे 2:30 आमी एक्सपोजिशन ऑफ द ब्लेसड सॅक्रामेंट करतले. ताच्या उपरांत तर्साचें भक्तीपण आनी ताच्या उपरांत साक्रामेंताचें विशेष आराधन आसतलें. व्हड्या संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक आशिर्वादां जोड घेवया. मोगाचनो एक विशेष कळोवणी. सोमारा थावन एक विशेष मांडावळ पेकोवणे खातीर विशेष मागणे आसतले. तशेंच तांचे घाय तो बांदता ह्या विशयाचेर नियाळ करून पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन मांडून हाडला. व्हड्या संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक आशिर्वादां जोड घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या मम्मीक कठीण शोल्डर पेन आसलें आनी तिका कांयच काम करूंक जायनासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें दवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना म्हज्या मम्मी खातीर उसार नासली. तशेंच पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव म्हज्या मम्मीक गूण कर देवा म्हणून देवाक उलो मार मागो नासली. आनी आतां आच्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या मम्मीक सगळे शोल्डर पेन गूण जाला. म्हज्या मम्मीक आतां संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या आवयच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. मी म्हणली बहीण कारकळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमकां घरा बोरवेल कोणूक आसलें आनी बोरवेलाक बरें उदक मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासली. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव कळनासतना मागो नासली. आनी आतां आच्या पितरान म्हणल्या बरी की तेंचो प्रॉब्लेम नासतना आमकां आमी बोरवेल कोंडुल्ल्या कडेन बरें उदक फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेंच हातेर सुफळ जावचें ना. प्रेज द लॉर्ड. सुग्रीना म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भावाक कठीण पांय दूख आशिल्लो. ताचे पांयांची गांठ कुडके जाल्ल्या वरवीं ताका डाक्टरांनी ऑपरेशन करीचें म्हणून सांगलें आनी त्या वेळार आमी मस्त भियेल्या. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासल्या. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या भावा खातीर हांव सदांच मागो नासली. आनी आतां आच्या पितरान म्हणल्या बरी ताचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भावाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 30 वर्स 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजें गाय बरें करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. प्रेज द लॉर्ड.
उडपी तावन एकली बहीण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या मम्मीक रातीच्या 2 वरार एलर्जी जावन सगळें आंग कोरोस सुरू जाली. आमी देवा लागीं मागलें आनी आमी तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना उसार नासल्ल्या. तिची एलर्जी उणी जाली ना आनी ते दडा आमी सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान मागोवंक सुरू केलें. आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या मम्मीक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या आवयच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 32 वर्स 27. हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाकुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य.